हाय देव बरें दिसता सगळ्यांक। हांव लॉरी ट्रॅवासो खेरीत भाशेन तुमकां आदीच फुडें देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी म्हजे व्हिडिओज पळयतात, लायक करतात, शेअर करतात। तुमकां खबर आसा आमी लंडनच्या शारांत आयिल्ले आसात घेवन आमचे 2 खोडेगान तियात्र, कॉमेडीन रिचर्डाचो मायचें करून घटन सासूमेन कावयता मटन आनी कॉमेडीन मायरनाचो म्हजो डॅडी। हे दोनूय तियात्र जोरान चालू आसात। आमकां आनीक एक्स्ट्रा शोज करचे पडले, इतलो लोक जालो। आतां आनी एक कुशलकायेची खबर। ह्या म्हयन्याची 25 तारखेर फेल्थम तुमकां पळोवंक मेळटा 2 तियात्र कॉमेडियन मायरनाचो म्हजो डॅडी। फेल्थम 25 तारखेर दनपारच्या 2:30 आनी सांजेच्या 6:30 वाजता। उडास कोत्ता कॉमेडीन मायरनाचो सुपर डुपर हिट आनी बऱ्यांतलो बरो तियात्र तुमकां पळोवंक मेळटा 25 तारखेर फेल्थम 2 शोज 2:30 आनी सांजेच्या 6:30 वाजता। हांव लॉरी ट्रॅवासो कॉमेडीयन मायरन आनी कॉमेडीयन रिचर्डाच्या नांवान आख्ख्या आमच्या ट्रुपाच्या नांवान तेचपरी आमचे ऑर्गनायझर जो वालेन हाच्या नांवान तुमकां हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमच्या तियात्राक तुमी सपोर्ट करतली आशा बाळगिता। मोग आसूं।